A shocking case of deliberate cruelty has come to light from the Verna industrial estate, where a speeding truck intentionally plowed into a herd of cattle. The brutal impact left 5 cows dead, while another is currently in critical condition. The police are currently investigating the case and checking security cameras across the IDC to track down the vehicle and arrest the driver. Local animal rights groups are outraged and are calling for the strictest possible punishment for this horrific act. आयज रातचे एकांक सुमार आमकां एक रेस्क्यू कॉल आयलो वेर्ना IDC हांगा एक्सिडंट जाला म्हणून हिट एंड रन केस. ऑन द स्पॉट 5 गायची डेथ जाल्ली आसा आनी एक सामकी क्रिटिकल इंजर्ड आसा, ती गाबण आसा, तेच्या पोटान वासरो आसा. सो आमी DSPCA सावथ गोवा राज सर हांचे हेल्पाचे थ्रू आमी हांगा पावल्ले आसा. आनीक परशुराम गोभूमी संस्था सडा गोशाळेचे हांगाच्यान आमकां हेल्प मेळिल्ली आसा. आमी गोवोरमेंटा कडेन एकूच रिक्वेस्ट करूंक सोदता, जितली गायो रोडार भोंवतात तेंचे खातीर कितें तरी एक चिंतचें मातशें, तेंकां इम्पावंड करून खंयचे गोशाळेन तरी व्हरचें. आनी आतां ही जी गायो आसा ही अनटॅग्ड आसा, हेंचे कोणाच्याच हितून कानान टॅग ना. सो हेंचे कितें ओनर आसा कितें आसा तें मातशें पळोवपा खातीर एनिमल हजबंड्री आनी गोवा गोवोरमेंटा कडेन हात जोडून विनंती आसा म्हाजी, मातशें गोरवां जी रोडार भोंवता तेंच्या बद्दल मातशें तें चिंतचें. आतां हे जो पळोवन इतलें वायट दिसता न्ही, तुमी सुद्दां पळयात. म्हणल्यार कोणी जी गाडी मारली तो घटनास्थळ सोडून धांवल्लो आसा आनीक सगळीं गायो डेड आसा. धाकटे वासरू सुद्दां मेल्लें आसा. पुलीस सुद्दां आतां घटनास्थळाचेर पावल्ले आसा. गोवोरमेंटा कडेन आमी एकूच रिक्वेस्ट करता, हात जोडून विनंती करता, रोडार जितले कॅटल्स आहा हेंच्या बाबतींत कितें तरी चिंतचें. आमी दीस रात एक केले हेंच्या खातीर, बट आमी जायते फावटी अशें जाता की हेंकां वाचूंक पावना आनी ते हॉस्पिटलूय ना, कांय ना, हेंकां खंय व्हरतले. म्हणल्यार आतां ध्यान फावंडेशनान आमकां हेल्प केल्ली आसा, ती एम्ब्युलन्स येयला थंय. एक हेजे आमी जीव वाचोवपाक शकतले, बट ती 5 आहा ती ऑन द स्पॉट मेलेली आसा. सो गव्हर्मेंट डॉक्टर प्रमोद सावंत सर मातशें हाचेर चिंता. हात जोडून विनंती आसा तुमचे कडेन, तुमी खूब बरें काम करता गोंय राज्यान, बट मातशें हेंच्या खातीर चिंता. Like, subscribe and get notified.